नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन हे कार्यावळीचो प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉयविन फर्नांडीस आनी हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नाईक तुमकां सगल्यांक मनाक काळजांतल्यान येवकार दिता. मोगाच्यानो चॅनल 8 तुमचे भेटेक हाडटा वेगवेगळे आमचे गोंयचे मालगडे कलाकार आनी आयज आमच्या सांगाताक असोच एक मालगडो कलाकार आसा जो न्हय फकत तियात्रान न्हय फकत नाटकान पूण फिल्मांनी जाणें जायतो वावर केला. तो आमचो गोंयचो भाव विशाल बाबली गांवस. Ami teatris, zaitez kotaw sacrifício. Ami teatris, palkar kam kotaw radis. Ami teatris, mola digam che son wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. विशाल बाब, चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुका दिल से येवकार. देव बरें करूं. तुजो जुल्म आनी शिकोप हाचेर मातसो उजवाड घालशी. आतां सांगला त्या प्रमाणे म्हजें नांव विशाल बाबली गांवस. म्हजो जल्म जो आसा तो मुंबय शारांत जालो आनी म्हजें शिक्षण 5वी पर्यंत शिक्षण जें आसा 5वी स्टँडर्ड 5th पासून तें मुंबय शारांत जालें. ताच्या उपरांत हांव एकदां वेकेशनाक आयिल्लो आमच्या गांवांत केरी सत्तरी गोंयान आमच्या वेकेशनाक आयिल्लो. जो तुजो मूळ गांव. मूळ गांव म्हजो. वेकेशनाक आयल्या उपरांत एक दीस असोच आमी फ्रेंड सर्कल म्हणजे कांय म्हजे शेजारचे भुरगे आनी हांव एका शॉपार बसलेले बारीक आसतना. खेळोन जाल्या उपरांत सांजचे आमी शॉपार अशे घरा वता वता थंय बसले पेप्सी खावपाक जावं चॉकलेट खावपाक. जाल्यार एकटो म्हजो आनी एकटो इश्ट जो आसा तो थंयच्यान पास जातलो. हांवें जस्ट ताका विचारलें तूं खंय वता. तर तेणें सांगलें हांव रिहर्सलीक वयता. रिहर्सलीक वयता म्हणटकच हांव म्हटलें हांव येवं. येस यो. हांवें मातसो म्हाका एक 10 मिनटां दी. हांव घरा गेलो फ्रेश जालो. मम्मीक विचारलें. मम्मी म्हण अशें अशें आसा अमको अमको मनीस थंय वता जाल्यार हांव ताच्या कडेन वयता. ओके म्हणपा लागली वच. आनी थंय गेल्या उपरांत हांवें ती रिहर्सल पळयली आनी म्हाज्या भितर एक वेगळोच विशाल निर्माण जालो तयार जालो जो म्हणपाक लागलो आतां तूं हांगाच राव गोंयानूच राव. सो ताच्या उपरांत हांव तुमकां सांगतलो मागीर कशें कितें जालें तें. पण ताच्या उपरांत बॉम्बे टू गोवा हो प्रवास हांवें 6था उपरांत हांगासर आयज पर्यंत हांगासर दवरलो. सो गोंयच्या आर्टान गोंयच्या परंपरेन गोंयचे कलेन तुका सांगलें ही बॉम्बे तुका न्हू. ही बॉम्बे तुका न्हू गोंय हें तुज्या खातीर. म्हणजे तुजे कलेची आवड जी आसा ती सारकी ल्हान भुरगेपणांत. हय हय हय. मागीर तूं माचयेर केन्ना पावलो आनी कसो पावलो. तेच तुमकां सांगलें न्ही 5th स्टँडर्ड जेन्ना सोंपलें म्हजें वेकेशन स्टार्ट जालें ताच्या उपरांत हांव गोंयान आयलो आनी ती रिहर्सल पळयली. आनी ती रिहर्सल आसली गवळण कला संगीत गवळण कला जाचे डायरेक्टर आसले प्रमोद म्हाडेश्वर. तांच्यांनी तें बसयल्लें आनी त्या रिहर्सलीक त्या टायमार जे कॅरेक्टर्स आसले तातूंतले एक कॅरेक्टर येवंक नासलो. तो कॅरेक्टर करतालो रुपेश गावस जो बालश्री अवॉर्ड विनर किर्तनकार. रुपेश गावस पेंद्याचो कॅरेक्टर करतालो. तो येवंक नासलो म्हणटकच तेंच्यांनी म्हाका म्हटलें मातसो ए मुंबयकार थोडा इकडे उबा राहशील का अशें मराठीत म्हाका म्हटलें तेंच्यांनी. कारण म्हाका कोंकणी तेन्ना मातशी येनासली म्हाका कारण म्हाजी मातृभाशा मराठी आसल्या कारणा खातीर मुंबय जल्माक आयलो आनी वाडलो ताच्या कारणा खातीर म्हाका तेंच्यांनी मराठीन म्हटलें ए मुंबयकार थोडा इथे उबो राहा. म्हळ्यार हांगा येवन मातसो उबो राव. आनी हांव उबो रावलो म्हणटकच तो जो स्पार्क आसलो न्ही ती जी आग आसली ती म्हाज्या भितर आयली आनी म्हाका दिसलें आरे हांव कित्याक ना ह्या हितून हांव कित्याक ना. आनी घरा वचून म्हाका कशें तरी मम्मीक कन्विन्स केलें आजीक कन्विन्स केलें जी म्हाजी ग्रँड मदर आसली तिका कन्विन्स केलें आजी तूं मम्मी पप्पाक सांग म्हाका हांगच्यान व्हरनाका म्हाका हांगा शिकपाक जाय. तांकां सांगूंक ना म्हाका नाटकां करपाक जाय म्हणून म्हाका हांगा शिकपाक जाय म्हाका मुंबय आवडना. आनी तिणें मागीर कन्विन्स केलें म्हज्या मम्मी पप्पाक आपूण आपल्या नातवाक हांगा दवरता.
आनी ताच्या उपरांत हांव हांगा रावलो आनी ताच्या उपरांत हांवें कशें तरी हें करून म्हाका धाकटो रोल दियात, बारीकसो रोल दियात, पूण हांव गवळण घालें येता आनी ताच्या उपरांत हांवें गवळण केल्यान स्टार्ट केलें. सो म्हजो म्हजो तेन्ना एज आसली म्हाका हांव तेन्ना 6th स्टँडर्ड म्हटल्यार 11 वर्साचो आसतलो हांव, 11 वर्साचो आसतलो. तेन्नाच्यान हांवें म्हज्या स्टेजी वयल्या प्रवासाक सुरवात केली. अच्छा, मागीर तुवें जायती एमेच्युअर आमची गांवची नाटकां आसात हय ती डायरेक्शन कॉमेंट्स केले. हय. थंयचो तुजो अनुभव कसो कितें आसलो? तेजे पयलीं हांवें डायरेक्शन कॉमेंट्स करचे पयलीं सर हांव मागीर प्रमोद म्हाडेश्वराचो जो ग्रूप आसा स्वामी विवेकानंद कला सादरीकरण मंच हातूंत हांवें काम केलें. सरा वांगडा हांवें जायतीं वर्सां काम केलें. ताच्या भायर मागीर हांव आमच्या वाड्या वयलीं जी हौशी नाटकां आसात ती करतालो, ती कितलीशींच केली हांवें. आनी सरा वांगडा काम करता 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 सरा कडल्यान जायतें शिकलो हांव. एक्चुली म्हजे ह्या कलेच्या क्षेत्रांत नाटकाच्या मळार जर कोणी म्हाका हातीक धरून शिकयला जर ते प्रमोद म्हाडेश्वर सर हांच्यांनी म्हाका हातीक धरून शिकयला आनी तेंच्या तोलार पावल दवरून आमी म्हाज्या भशेन आनी जायते भुरगे आसले तेच तेंच्या तोलार पांय दवरून आमी चलत रावले आनी खुबशें शिकले. आनी मागीर म्हाका जाय आसलें की आतां हांगा पर्यंत न्हू, आतां एक स्टेप फुडें वचून आनी कितें तरी शिकलेलें. सो म्हजो विचार आसलो की NSDन वयचो, NSDन वचून नाट्य जो उपक्रम आसा तो अभ्यासक्रम जो आसा तो शिकून घेवचो. सो ताच्या कारणा खातीर हांवें म्हाजी स्वताची तयारी सुरवात केली. थोडें म्हणलें नाटका डायरेक्शनाक या जेणे करून थोडो एक्सपिरियन्स मेळटलो. आनी हळू हळू करता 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 70 म्हालान हांव नाटका डायरेक्शन करपाक लागलो. 70 आनी बिचोली ह्या म्हालान हांव नाटकांचें डायरेक्शन करपाक लागलो. आनी त्या टायमाचेर नाटकाचें डायरेक्शन म्हटल्यार त्या टायमार मेन म्हणजे फोन नासले, मोबायल्स नासले आनी येवपा वचपाक तितलेशें साधन नासलें. सो बशीन वचप, बशीन गेल्या उपरांत थंयच रावप, मागीर ते तांचे रिहर्सली स्टार्ट जातालो रातच्या 10-11 कारण ते लोक कामा वयल्यान सुट्टाले आनी ते आपल्या घरा कडलें सगळें काम करून मागीर येताले आनी रातचे 1-2 जायसर काम करप, रिहर्सल करप, मागीर थंयच कोणागेर तरी न्हिदप आनी सकाळीं परत आसा तशें घरा येवप. घरा म्हणजे आसा तशें कॉलेजीक वचप. हांव कॉलेजीक वयतालो त्या टायमाचेर. सो कॉलेजीक वचप असो तो एक हें आसलो. सो तुजो अनुभव कसो कितें आसलो गांवच्या नाटकान? अनुभव म्हळ्यार एक्चुली जर एक कलाकार म्हणून आनी एक अभिनेता आनी दिग्दर्शक म्हणून म्हाका खूब बरो एक्सपिरियन्स मेळ्ळो. कारण थंय गेल्या उपरांत वेगवेगळे म्हाका कॅरेक्टर्स मेळ्ळे. प्रत्येक गांवांनी वेगवेगळे कॅरेक्टर्स मेळ्ळे जे आयज हांव म्हज्या अभिनयाच्या म्हणजे एक्टिंगेच्या जे क्षेत्रांत जो आसा तो यूज करता. कारण म्हाका एकदां एका सरान सांगलेलें की कलाकारान, अभिनेत्यान एक फकीर म्हणून आपूण जगचो. फकीर जो आसा, जो फकीर झोळी बांदता आपल्या खानाक आनी जे मेळटा तें घेता, जो कोण दिता, भिक्षा मागता तो घेता तें आपल्या झोळीन दवरता आनी जेन्ना भूक लागता तेन्ना तें काडटा आनी खाता. सो अभिनेत्यान, एक्टरान असोच जगचो. एका एक्टरान म्हणा, डायरेक्टरान म्हणा, जे कितें मेळटा, ज्या ज्या जाग्यार जे कितें मेळटा तें आपल्या झोळीन दवरचें आनी जेन्ना ती गरज पडटा तेन्ना ती झोळी ओपन करची आनी पळोवचें म्हाका आतां हेतूंतलें कितें जाय तें काडचें आनी आपणाक यूज करचें. आनी तो अनुभव म्हाका थंय मेळ्ळो, त्या जें हांव डायरेक्शनाक वयतालो थंय मेळ्ळो. आनी त्या टायमार सर मेन म्हणजे खुबशे जे लोक आसले तांकां हाती पांय धरून शिकोवचें पडटालें. उमेद आसली, लोकांक उमेद आसली, पूण तो सिरियसनेस नासलो लोकां कडेन की म्हाका रोल करपाक जाय, रोल म्हाजो असो जावपाक जाय, ह्या पद्दतीन जावपाक जाय, तसो कितें म्हणटा सिरियसनेस नासलो. तांच्या कडेन हौस आसली, मागीर तांकां उमेद आसली करपाची, कशें करूंक जाय हय कशें करूंक जाय तें नाही. सो तांकां दाखयतना अक्षरशः तुमकां सांगता सर हातीक पांयाक धरून दाखोवचें पडटलें. हे पांय अशें घाल, हो पांय असो कर, सो हें उतर अशें उलय. आमी जर प्रोसेस आसा रिडींग, आमी पयलीं रिडींग घेता, ताच्या उपरांत आमी ब्लॉकिंग करता, ताच्या उपरांत आमी पॉलिशींग करता. सो तो जो प्रोसेस आसा तो मिस जातालो थंय. ब्लॉकिंगेकूच आनी रिडींगेकूच तांकां भाशा तोंडां हाडपाकूच नाटकाक 2 दीस उरताले. रिहर्सल मागीर तुमी सांगात.
सो एक्सपिरियन्स खूब बरो आसलो. तुवें विशाल बाब जायती बरे बरे ट्रेनरांची वर्कशॉप्स अटेंड केली. हय हय ताचोय तुका जायतो फायदो जालो. जायतो फायदो जालो. आनी वरदहस्त क्रिएशन्स हो ग्रूप तुवें आपलो स्थापन केलो. हय. हाचे फाटलो उद्देश कितें आसलो? सर उद्देश एकूच आसलो की जेन्ना एका घोटेरान सुकणें आसता ते आपली पिलां काडटा, पण त्या सुकण्यान आपल्या पिलांक जर थंयच दवरलें जाल्यार ती पिलां जी आहा ती उडपाक शिकची ना आनी उडल्या उपरांत हें जग पळोवची ना. सो म्हाका हें जग पळोवपाचें आसलें. हें आख्खें जें जग आसा, कारण आमी तीळ मात्र, तीळ सुद्दां आसा न्ही, तो खूब व्हडलो पण आमी न्ही, आमी खूब बारीक. पण जर म्हाका हो जग पळोवपाक जाय जाल्यार म्हाका उडपाक जाय सर. म्हाका शिकयलो, म्हाका हातीक धरून सगळ्या टिचर्सांनी, खूब म्हजे मेंटर्स आसात ज्यांचें योगदान म्हाका खूब आसा आयज पर्यंत हांगा जर हांव पावला जाल्यार तेंच्यांनी म्हाका शिकयलो. पण म्हाका एका बऱ्या मनशान सांगलें, विशाल जर तुका उडपाक जाय जाल्यार तुका तुजी पाखां फुलोवची पडटलीं. हांवें विचार केलो ही पाखां फुलोवप म्हणल्यार कितें करप. तेन्ना म्हाका एक उत्तर मेळ्ळें, तुका स्वताचें कितें तरी तयार करचें पडटलें जेचे वरवीं तूं उडटलो. म्हणजे तुजी पाखां फुलयतलो. उडटलो म्हणजे तसो उडटलो, आमी आजून जमनीरच आसात. म्हणजे तुजी पाखां फुलयतलो आनी जे पाखां फुलोवन तुका हो संवसार दिसतलो. म्हणून हांवें म्हाजी तेन्नाच्यान म्हजी स्वताची संस्था तयार केली, संस्थेची निर्मिती केली जिचें नांव वरदहस्त क्रिएशन. आनी ह्या संस्थे वरवीं हांवें जायती प्रोडक्शन्स केले. जे प्रोडक्शनाचो एक्सपिरियन्स म्हाका मेळ्ळो. हें प्रोडक्शन करपा खातीर तुका कितें कितें शिकचें पडटलें, तुका कितें कितें फेस करचें पडटलें, कितें कितें प्रॉब्लम्स येतले. एक जर नाटक बसोवपाक जाय जाल्यार ते आर्टिस्ट तूं हाडपा खातीर तुका कितें प्रॉब्लम्स आसात, तें नाटक तयार जालें, तें नाटक जेन्ना तयार जाता तेन्ना ते लोकां पर्यंत पावोवपाक कितें प्रॉब्लम्स येतात. येस, मार्केटींग. तें नाटक तुजें डन जालें एका जाग्याचेर, तें तुज्या आर्टिस्ट घरा कडल्यान त्या स्टेजीर पावता पण तुका कितें प्रॉब्लम येतात. नाटक सुरू जाल्या उपरांत अरे ऑडियन्स कसो मेळटलो, त्या ऑडियन्साचो रिप्लाय कसो आसतलो, तो तुका कितें प्रॉब्लम येता. सो ह्या सगळे जे प्रॉब्लम्स फेस करता करता एक म्हणजे एक कॉन्फिडन्स जो लेवल आसा तो वाडलो. आनी हो उद्दिश्ट आसलो सर. येस, वरदहस्त क्रिएशन्सा खातीर तुवें जायती नाटकांय बरयली सर. हय. सो ही नाटकां बरोवपाची स्फूर्ती तुका खंयसान? सर आमच्या गोंयान जायते ग्रुप्स आसात जे नाटकां करतात हालीसराक. कारण राजदीप नायक, हांव ताचें मुद्दम नांव घेता, ताणें आमची जी हौशी रंगभूमी आसली ती निम्न वेवसायीक रंगभूमी, आतां आमी वेवसायीक म्हणया, कारण निम्न वेवसायीक कित्याक म्हटलें हांवें, सेमी कमर्शियल. कारण आमच्या गोंयांत 100% ह्याच नाटकाचेर जगपी लोक ना आनी शक्य ना तें. कारण ज्या तरेन आमकां मानधन मेळटा, ज्या तरेन आमकां थंय रिस्पॉन्स मेळटा, तेजेर जगपाक शक्य नासलें. पूण आतां खंय तरी तयार जाता जेका आमी वेवसायीक रंगभूमी म्हणू शकता. आनी ताची सुरवात केली श्री राजदीप नायक हाणें. देव बरें करूं ते तुकाय राजदीप नायक, कारण तुवें आमकां वाट निर्माण करून दिली. आनी ही जी नाटकां हांवें जी बरयली ताची स्फूर्ती कशी मेळ्ळी तुमकां सांगता. ग्रूप हांवें आतां सांगलें, ग्रूप जायते आसात, पण सर आमच्या कडेन नाटकां बरोवपी लोक ना. हांवें जायते आसात नाटकां बरोवपी लोक खूब कमी आसात. वर्साक तेंच्यान 2 नाटकां बरयली जाल्यार एक समजा एक 10 जाण आसात जाल्यार 20च लोकांक मेळों शकता ती. पण आमच्या कडेन 40 ग्रूप आसात सर. आनी जेतून म्हजोय नंबर, म्हाज्या ग्रुपाचो नंबर येता त्या 40 भितर. सो आमकां ती नाटकां मेळना जालीं. म्हणून अशें चिंतलें की सर आसा एक्सपिरियन्स गाठीक न्हू, कितें तरी बरोवपाक स्टार्ट करया, जेणे करून एक भितरलो रायटर जो आसा तोय भायर येतलो आनी म्हाज्या ग्रुपाक म्हाका एक नाटक मेळटलें. आनी अशें करून करून हांवें पयलें नाटक जें बरयल्लें तें फटिंगपणा देव जाणा हें नाटक बरयलें. आनी ताका म्हाका आदार केल्लो अभय जोग सरान. अभय जोग सरान म्हाका आदार केल्लो बरोवपाक. ताच्या पयलीं हांव कविता बरयतालो, पण नाटक म्हणून तें फटिंगपणा देव जाणा हें बरयलें. अभय सरान, अभय जोग सर जे आसा तांच्यांनी आदार केलो, हेल्प केलो त्या रायटिंगेक. आनी हांवें बरयलें. तेन्ना म्हाका एक कॉन्फिडन्स येयलो की हांव बरोवंक शकता. आनी त्या नाटकाचे हांवें 75 शो केले. त्या नाटकाचे हांवें 75 शो केले. तेन्ना म्हाका एक कॉन्फिडन्स येयलो की म्हाज्या लेखणींतल्यान जर नाटक 75 शो करूं शकता, हेजो तर लोकांक आवडटा. आनी मागीर हांवें दुसऱ्या नाटकाक हात घातलो, तिसऱ्या नाटकाक घातलो, चवथ्या, अशें करून सर हांवें 6 नाटकां बरयलीं. गुड गुड. विशाल बाब, तुवें नाटकां सांगताक
स्क्रीन प्ले हय. त्या फिल्मांय डायरेक्ट केल्या हय. तुजो हांगासर दोनूय कडलो अनुभव कसो कितें आसलो? एक्सपिरियन्स सर म्हटल्यार नाटक आनी फिल्म येस. जरी आमकां एक दिसलें पूण ती एक न्हू सर, हे दोन बाजू. नाटकान लार्जर दॅन द लायफ हें आसा आनी फिल्मान आमी जें कितें करता तें लोकांक हुबेहूब दिसता. केलें जाल्यार ते लोकांक अरे हें कितें करता. सो म्हाका जें हांव रियल लायफान करता तेंच लोकांक दाखोवचें पडटलें आनी ताच्या खातीर खूब स्टडी करची पडटा सर. खूब स्टडी करची पडटा. नाटकांनी आसा ती स्टडी नाटकांनी आसा पूण एक डायरेक्टर म्हणून खूब स्टडी करची पडटा. खूब बारकावे मायन्यूट विचार करता. हय मायन्यूट विचार करचो पडटा. बारकावे जे आसात बारीक बारीक गजाली ते तुका पयलीं खबर जाय की हें केल्या उपरांत हें लोकां पर्यंत तशेंच पावतलें काय ना हाचो विचार हाचो अभ्यास खूब करचो पडटा. सो हो मेन एक्सपिरियन्स. तुजें आज वेळचें योगदान आनी तुजें आयज वेळची जोड म्हणल्यार दुडवांची म्हणून हय एक्टिंगेचे वरवीं जावं तुज्या कलेच्या वरवीं हाचेर थोडो उजवाड घाल. पयलें आमी सुरवात केली सर एक अभिनेतो म्हणून. जायतीं नाटकां हांवें आयज म्हाका दिसता हांवें 60 नाटकांच्या वयर नाटकांनी 60 नाटकांच्या वयर ह्या नाटकांनी हांवें अभिनय केला आनी सुरवात केली हांवें जशें सांगलें वदळ तुमकां गवळण कला ह्या बालनाट्यांतल्यान हांवें सुरवात केली. लोकनाट्यांतल्यान हांवें सुरवात केली. ताच्या उपरांत प्रमोद म्हाडेश्वर सर, निलेश महाले, श्रीकांत गावडे, शिवनाथ नाईक सर, विजय कुमार वेरेकर सर, असे जायते आबा पेडणेकर मुंबईचे आसात, प्रभाकर मोरे, असे जायते सर किंवा मेंटर जे आसात, जुलू गांवकर, ताच्या उपरांत आमचे प्रकाश वजरीकर सर, ह्या मेंटरांच्या गायडन्सा अंडर हांवें काम करून करता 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 एक दीस अचानक एक्सिडेंटली कोरियोग्राफी क्षेत्रांत पावलो. पूर्णानंद च्यारी तेन्ना तांचो एक प्रोग्राम आसलो भांगराळे गोंय, हो ते प्रोग्राम करताले आनी आमच्या ग्रुपाक स्वामी विवेकानंद कला सादरीकरण मंच ह्या ग्रुपाक तांच्यांनी कोरियोग्राफी डान्स बसोवपाक लायले. कारण आमी तो ग्रूप फोक डान्सय करताले, त्या टायमार फोक डान्सय करताले. सो डान्स बसोवपाक लायले. तांकां फोक डान्साचेर बेज असलेले डान्स जाय आसले. सो प्रमोद म्हाडेश्वर सर आनी हांव अशें करता करता आमी त्या सॉंगांची कोरियोग्राफी करपाक लागले. सो हांव स्टेप्स दाखयतालो, सर ती तेजी मांडावळ करताले. अशें करता करता आमी कोरियोग्राफी करपाक लागले. आनी जेन्ना हांवें म्हाजो ग्रूप तयार केलो वरद हस्त क्रिएशन, सो तेज्या उपरांत मागीर स्वप्नील मुंबयचे सिंगर स्वप्नील जोशी, बेला शेंडे, तेज्या उपरांत वैशाली माडे, अशा जायत्या सिंगरांचे म्हाका प्रोग्राम येवपाक लागले आनी तेजी हांवें कोरियोग्राफी केली. तेज्या उपरांत हांवें झी टी व्हीलो लिटल चॅम्प जो प्रोग्राम आसा तो प्रोग्राम एकदां कोलवाळे आयिल्लो आनी ताजी हांवें कोरियोग्राफी केली. फिल्मांनी जायतो कोरियोग्राफी केली. पयलें फिल्म हांवें केलें कोरियोग्राफी ते अमर सावंताचे साक्षी. तेन्ना म्हाका ह्या फिल्माकय कोरियोग्राफी करूंक शकता. ताणें एक रिस्क घेतली आनी म्हाका सांग कर रे तूं विशाल पळोवया म्हणून हांवें केली. कारण म्हाका सदांच रिस्क घेवपाक आवडटा. कारण म्हजें पर्सनल मत की जो पर्यंत तूं रिस्क घेयना तो पर्यंत तूं स्वता भितर कितें आसा हें हेजी तुका जाणविकाय जायना. रिस्क घेवप हेजो अर्थ तुज्या भितरली ताकद तुवें वळखप. सो हांव जायत्या फावटी रिस्क घेता आनी ती रिस्क घेवन हांवें ती फिल्मांनी पावलो. तेज्या उपरांत दर्शन लोलयेकर हाणें म्हाका एका संतरीची हाजी कोरियोग्राफी दिली. तेज्या उपरांत स्वप्नील शेटकर हाणें होम स्वीट होम अशें जायत्या फिल्मांनी कोरियोग्राफी केली. फिल्मांनी एक्टींग केली. म्हजो इश्ट जॉयविन फर्नांडीस हाणें जायत्या आपल्या फिल्मांनी म्हाका वाव दिलो एक्टींग करपाक. हांव ताका थँक्यू म्हणटा. कारण तेज्याच कितल्याशा फिल्मांनी हांव आसा आनी तेणें म्हाका आपल्या फिल्मांनी बरो रोल दिला. जशें आतां आमी जे फिल्म केला हास्ता लाविस्ता तेतून सर तुमी आसात, तें एक बेस्ट म्हज्या लायफांतलें फिल्म अशें हांव म्हणूंक शकता. कारण त्या फिल्मान
ताणें कितें तरी वेगळें दाखोवपाचो प्रयत्न केला जें आमच्या गोंयच्या लोकांक आवडटालें, गोंयच्या लोकांक आवडटालें, जें आयज गोंयच्या फिल्म इंडस्ट्रीक आनी गोंयच्या ऑडियन्साक गरज आसा. हास्ता लाविस्ता फिल्म. आयज जर आमी जे रोपटें आमचें जें झाड जे फिल्माचें आसा, गोंयच्या फिल्म इंडस्ट्रीचें जें वाडटा आयज फुलता, आयज ताका गरज आसा. तेतूंतलें हें एक फिल्म हांव 100% म्हणूं शकता सर. ओके, सो हांवें फिल्मांनी एक्टींग केली, फिल्माचे डायरेक्शन्स केले हांवें सर. जे फिल्माक हांवें इफ्फीन 2019 जी इफ्फी जाली तेतून ऑल गोवा सेकंड प्लेस मेळ्ळी म्हाका. एज अ डायरेक्टर म्हणून फर्स्ट प्लेस मेळ्ळी, एज अ फिल्माक सेकंड प्लेस मेळ्ळी. काजा देसा 373 हें तें शॉर्ट फिल्म आसलें. तेज्या उपरांत हांवें वदर सांगल्या त्या प्रमाणे नाटकाचें रायटिंगूय केलें. कळ्ळें. एक प्रोड्युसर म्हणून हांवें जायतीं नाटकां प्रोड्यूस केल्यात, फिल्मां प्रोड्यूस केल्यात. 2012 हांवें एक आल्बम केल्लो स्पर्श तुझा मराठी, जेचें म्युजीक दिल्लें कर्नाटकांतले मेंगलोरचे म्युजिशियन्स, जो आयज फामाद म्युजिशियन आसा मेंगलोर आनी कर्नाटकान अख्ख्या, जो कितल्याशाच कन्नड फिल्मांक, तुलू फिल्मांक म्युजीक दिता, लॉय वेलंटायन. आनी सिंगर आसले महाराष्ट्रांतले आपलें चैतन्य कुलकर्णी, तांच्या वांगडा. आनी हांवें ते लिरिक्स रायटींग केली, लिरिक्स जे आसले ते हांवें बरयल्ले आनी प्रोड्यूस केल्ले हांवें. सो असो जायतो एकंदर हांवें प्रवास जो म्हजो आसा तो असो घडलो. आनी सर तुमी म्हटलें जोड म्हजी, जोड जाल्यार एकूच सांगत म्हाका आयज पर्यंत जी जोड मेळ्ळा न्ही ते हे लोक, हे ऑडियन्स. आयज पर्यंत म्हाज्या लायफान जितले लोक आयल्यात तितल्या लोकांनी म्हाका, तितले सगळे लोक बरे आयल्यात सर. खुबश्या जाणां कडेन हांवें आयकलें ना तो अमको बरो नासता, तमको बरो नासता, पूण ना, म्हाज्या लायफान जितले लोक मेळ्ळ्यात तितले बरे मेळ्ळ्यात. कारण एकूच सांगता, पॉझिटीव एनर्जी एट्रॅक्ट्स द पॉझिटीव पिपल्स, नेगेटीव एनर्जी एट्रॅक्ट्स द नेगेटीव पिपल्स. सो हांव पॉझिटिव्हली लोकां कडेन गेलो आनी पॉझिटिव्हिटी जी लोकांची आसा, जे पॉझिटीव लोक आसात तितले सगळे म्हाका मेळ्ळे सर. गुड सर, देव बरें करूं सगळ्या लोकांचे, सगळ्या ऑडियन्साचे. तुमी आयज तुमच्या खातीर आयज हांव हांगा पर्यंत पावलो, तुमच्या खातीर आयज हांगा आसा हांव. एक एक्टर, रायटर, प्रोड्युसर, डायरेक्टर जो नाटकांनी जायतो परजोडलो, फिल्मांनी परजोडलो, वो तियात्रान कसो पावलो? अशें दीस कला अकादेमीन बसलोलो हांव आनी म्हाका अमर सावंताचो फोन आयलो. अमर सावंताचो फोन आयलो, जो म्हजो बऱ्यापैकी फ्रेंड. अमर सावंताचो फोन आयलो. तो म्हणपाक लागलो, विशाल आपणाक तुजे कडेन काम आसा. बाब कितें काम आसा? ना आपण तूं खंय आसा? तो हांवें म्हटलें हांव कला अकादेमीन बसला रे. बरें 5 मिनटान पावलो हांव म्हणपाक लागलो. बरें यो म्हटलें. हांव थंय बसला, पळयताल्यार संदीप कलंगुटकर, जो फामाद डायरेक्टर, एक बरो मनीस, बरो मेंटर, तो आयलो. संदीप कलंगुटकर आनी अमर सावंत आयलो म्हाज्या कडेन. म्हाका म्हणपाक लागलो, विशाल तुवें तियात्रान रोल करपाक जाय. हांव आबूज जालो. अरे तियात्रान रोल करपाक जाय, कारण तियात्र म्हणटा हांवें केन्ना पळोवंक ना आनी म्हाका ते हेंच खबर ना, म्हणजे ताजो कॉन्सेप्टूच खबर ना कितें तियात्र. आनी तियात्र म्हणटा चड प्रोफेशनल, हें आमी जाणा आसलें. आनी इतल्या प्रोफेशनल लोकांच्या मदीं हांवें काम करप कशें शक्य आसा? तेंचो तो एसेंट, तेंची ती भाशा, तेंची ती कातरां कशी शक्य आसा? ना, तुज्या कडेन जातलें म्हणपाक लागलो, तुज्या कडेन जातलें. तेन्ना म्हाज्या भितरलो जो रिस्क घेवपी जो विशाल आसा न्हू, तो म्हणपाक लागलो, विशाल तूं रिस्क घे. हांवें संदीप सराक इतलेंच सांगलें, सर हांवें केन्ना तियात्र पळोवंक ना, म्हाका तो कॉन्सेप्ट खबर ना, कांयच खबर ना. तुका गॅरंटी आसा म्हाजेर? आपणाक तुजेर पूर्ण विश्वास आसा म्हणपाक लागलो. बरें सर, बरें. एज अ डायरेक्टर म्हणून जर तुका विश्वास आसा जाल्यार हांव तें करपाक रेडी आसा म्हटलें. केन्ना करपाक? केन्ना तियात्र? तो म्हणून तियात्र परवा म्हणपाक लागलो. आं 2च दीस आसात? तूं सर तियात्र परवा आयज म्हाका सांगता म्हटलें तियात्र कर म्हणून? सर विशाल तुवें आपणाक विश्वास दवरला मरे, आपुणूय तुजेर विश्वास दवरला म्हणपाक लागलो, तुवें करतलो. बरें सर म्हटलें, चल करया. सो रोल कितें? सर मेन रोल म्हणपाक लागलो. अरे मेन रोल? सर म्हटलें केन्ना करपाक जाय, केन्ना स्क्रिप्ट दिता? हे हाडल्या म्हणपाक लागलो. ताणें स्क्रिप्ट म्हज्या कडेन दिली. ते राती भितर हांवें सगळे डायलॉग्स बायहार्ड केले म्हाज्या लँग्वेजीन. हांवें ताका सांगलें, सर म्हटलें लँग्वेज म्हाका ती जमची ना, तो एसेंट जमचो ना. कॅरेक्टर कॅथलीक आसलो. हय. सर म्हटलें ना विशाल तुवें तें तसो तुज्या भशेन कर म्हणपाक लागलो. ओके, तुका मेकळीक आसा. आनी हांवें त्या राती भितर घरा कडेन वचून न्हिदोंक ना सर.
न्हिदोंक ना म्हाका दिसता त्या राती हांव 2 ते 3 वरांच न्हिदला. परत 5 फातोडीर उठलो आनी परत घेवन बसलो आनी दुसरे दीस ग्रँड रिहर्सल. 2 दिसांत एक ग्रँड रिहर्सलीचो आनी दुसरे शोआचो ग्रँड रिहर्सल दुसरे दीस. आनी गोमंत विद्यानिकेतनान रिहर्सल हांव थंय गेलो कारण एका आर्टिस्टाचो मातसो व्हडलो प्रॉब्लम जाल्लो आनी त्या आर्टिस्टान कशेंच एडजस्ट जायनासलें म्हणून तेजो रोल तो म्हाका करचो पडलो एडजस्टमेंट म्हणून. आनी हांव त्या रिहर्सलीक गेलो पळयता जाल्यार थंय पळोवन म्हाका मातशें मना कडेन जालें म्हणलें हें कितें तरी वेगळें. कारण प्रत्येक जाण येयलो जाल्यार त्या एसेंटान उलोवपाक लागलो ती भाशा उलोवपाक लागलो न्ही. म्हाका म्हाका लोक एक्सेप्ट करतले काय लोक सो डायरेक्टर जो म्हणजे जे आर्टिस्ट तेच एक्सेप्ट करतले काय म्हाका आसूं म्हटलें चल करो किंवा मरो. आनी हांव गेलो आनी स्टेजीचेर म्हजें डायलॉग भाडभाड करून उलयलो. अक्षरशः आर्टिस्टांनी क्लॅप्स मारले. ताजो जो प्रोड्युसर आसलो ताणें म्हाका सांगलें विशाल बेस्ट केलें आनी म्हाका एक उमेद मेळ्ळी एक कॉन्फिडन्स म्हाजो वाडलो येस हांव करूं शकता. आनी दुसरे दीस शो केलो आनी सर अक्षरशः तुमकां सांगता त्या शोवाक ऑडियन्स जे आसले तेंच्यांनी म्हाका फाटल्यान येवन बाब तुजें नांव कितें फर्स्ट टायम करता तूं बेस्ट केलें हे 2-4 उतरां दिलीं. कारण आमी कलाकार एक्टर जे आसतात नाटक सोंपल्या उपरांत तांकां एकाच गजालची भूक लागता तें म्हटल्यार थाप. कोणी तरी येवन थाप मारची बरें केलें म्हणजे मागीर ती जॉब सॅटिस्फॅक्शन जें आसा सेल्फ सॅटिस्फॅक्शन जॉब सॅटिस्फॅक्शन तर रातभर तुका मेळटा आनी बरी न्हीद पडटा. पयशे ना मेळो पण ती थाप जी आसा वा बाब बरें केलें तुवें हे जे मेळटात आनी बरी न्हीद मेळटा कळ्ळें. सो ती म्हाका मेळ्ळी आनी ताच्या उपरांत मागीर पिटर रोशन सेबी द दिवार आंबे आमचे जे मोगाचे मारियो मिनेजीस जे आयज ना आमच्या भितर तांच्यांनी म्हाका आपल्या तियात्रान व्हेलो. आनी असो करता करता सर म्हजो प्रवास जो आसा आनी फर्स्ट तियात्र म्हजो आसलो तो इरिनी गोन्साल्वीस तांचो रेवल्युशन हो तियात्र. सो ह्या तियात्रांतल्यान सुरवात जाली आनी आयज पर्यंत लोकांनी म्हज्या को आर्टिस्ट जे आसात तेंच्यांनी म्हजे जे प्रोड्युसर्स आसात तियात्राचे तेंच्यांनी म्हाका मानून घेतलो. एक वेगळो प्रश्न विशाल बाब तूं नाटकांनी आसा तियात्रांनी आसा सो दोनी मातश्यो तुवें खूब चड लागींच्यान पळयल्या. हय नाटक आमी म्हणूंक जाता टॅक्निकली जावं हेर सगळ्या वस्तूंचेर जर नदर मारीत जाल्यार मातशें स्टँडर्ड वायज मातशें उंचल्या पावण्यार आसा. तियात्र तितल्या उंचल्या पावण्यार आजून पावूंक ना. पूण आमचें गोंयचें नाटक बरें आसुनूय वेवसायीक मळार प्रोफेशनली तितलें सावंड जावंक ना. पूण तियात्र सारको प्रोफेशनली सेट जाल्लो आसा. हाचें कारण कितें जाय? हाचें कारण सर म्हाका जें दिसता मायट बी हांव रॉंग आसूं शकता. हांव रॉंग आसूं शकता कारण हांवें जें अनुभवला कारण प्रत्येकाचो अनुभव प्रत्येकाचो पळोवपाचो नजरिया वेगळो वेगळो आसता. सर तियात्र फिल्डान पयलीं तियात्राचें सांगता तियात्र फिल्डान व्हडलो प्लॅटफॉर्म आसा. व्हडलो म्हणजे आमच्या गोंयच्या नाटका पेक्षा व्हडलो प्लॅटफॉर्म तेंचे कडेन आनी आमच्या गोंया कडेन गोंयच्या नाटकां कडेन व्हडलो प्लॅटफॉर्म ना जो आमी तयार करपाक आमी खूब स्ट्रगल करीत आसात. ताचें मेन कारण आसा आर्टिस्टा भितर प्रोफेशनलिजम ना सर. आमच्या नाटकाच्या आर्टिस्टा भितर आजुनूय प्रोफेशनलिजम जो येवपाक खूब टायम आसात. थोडे जाण प्रोफेशनल आसात पण सगळे 100% म्हणना. पण तियात्रान जो आर्टिस्ट येता न्ही तो एक प्रोफेशनल म्हणून येता. आपण हांवें पळयला तियात्रान जो नवीन आर्टिस्ट येता तो आपण प्रोफेशनल म्हणून येता. तो पयलें काम दवरता आपलें तियात्र. फाल्यां कितेंय बारीकशें काम येयलें न्हू जाल्यार तें कुशीक दवरता आनी तो तियात्र म्हणून पयलीं आपूण करतलो येता. पण आमच्या नाटकांनी कितें जाता सर फाल्यां जर शो आसा न्ही जाल्यार कोण तरी एक आर्टिस्ट आयज सांगता बाब फाल्यां जमचें ना मरे आयज कितें तरी काम आसा घरा कडेन आनी तें वचूंच जाय. सो प्रोफेशनलिजम आसा न्हू तो खंय तरी त्रास करता दुसऱ्यांच्या कामाक. सेकंड गजाल आमचे लोक जे आसात नाटकाचे ऑडियन्स जे आसात मेन म्हणजे ऑर्गनायझर थोड्या जाग्यांचेर कितें जाता सर एक नाटक थरयलें बरें तुमचें नाटक थरयलां तुमी येया तो तुमकां अमको मेळटलो तर तुमचे कितें पयशे आहा ते दितलो आनी मागीर जालें. नाटक थरोवपी नासता आनी तो कोण पयशे दिवपी आसता तो फक्त पयशे दिवपाक बसलेलो आसता. तो एक जो नाटक कलाकारांक जो रिस्पेक्ट दिवपाक जाय रिस्पेक्ट हांव म्हणना हांव म्हणटा
तांकां जो एक कितें म्हणू तुमकां तांकां आपलेपण दिवपाक जाय ते थंय मेळना सर. आनी थंय मेळना कारणां खातीर मागीर कशें आतां वदय तुमकां सांगलें कलाकाराक पयशे ही सेकेंडरी थिंग. एखाद्या कलाकाराक जो नीज कलाकार आसा ताका पयसो ही सेकेंडरी थिंग. पयली जाय ताका बरें वातावरण, आपुलकी आनी तेतून ताजी कला फुलता सर. थंय ताका हिडीस पिडीस केलें कोणी न्ही जाल्यार ताका ती कला फुलना. तोय मागीर नाटक करूंक जाय म्हणून करता. वेरएल्स तियात्रान ते मेळटा सर, ते मेळटा. प्रत्येक ऑडियन्स जो आसा न्हू तो तुका एक स्टार म्हणून पळयता आनी तेन्ना तुकाय दिसता आपूण हेज्या खातीर कितें तरी करपाक जाय, बरें करपाक जाय कितें तरी, आनी ते फुलता. थंय परत तुजो प्रोफेशनलिजमाचो प्रश्न आयलो. प्रोफेशनली कर, कारण तो लोक तुज्या खातीर आयला न्हू म्हणून तूं बाकीची कामां कुशीक दवरून तूं ताज्या खातीर काम करता. हांगा आमचें कितें जाता सर नाटकांनी हें हांगा नाटकांनी जातलें आतां थोडे तर चालू आसा गजाली, जातलें पण टायम लागतलो. तिसरो फॅक्टर जो आसा तो टायम फॅक्टर सर. टायम फॅक्टर. तियात्र सकाळी 10 सुद्दां सुरू जालें न्हू हॉल हावसफूल आसता. दनपारच्या जेवणाच्या टायमार सुद्दां हॉल हावसफूल आसता. रातच्या टायमार सुद्दां 7 हॉल हावसफूल आसता. आनी अशे ऑडियन्स हांवें पळयल्यात एकाच दिसा एकाच तियात्राचे 3 शो पळयतात. पण आमच्या नाटकांनी कितें जाता सर घरांतली सगळीं कामां काडून केल्या उपरांत मागीर रातच्या 12 नाटकां सुरू जाता. आनी वदळ सांगल्या प्रमाणे आमचे नाटकाचे कलाकार फुल्ली डिपेंड नाटकाचेर ना. ते आपलें काम करतात, जॉब सांबाळटात आनी ते कलाकार म्हणजे मनीसच. ते जॉब सांबाळून आपले सगळी मेहनत करून मागीर तुमकां आमची कला नाटक दाखोवपाक येतात. तेवूय जाम पडलेले आसतात सर. आनी मागीर खंय तरी एक बाजू कमी जाल्ल्या खातीर तांची एनर्जी सोंपल्या कारणां खातीर आनी कितें जाल्ल्या खातीर तांकां तितली उमेद उरना. रातच्या 12 कोणाक सर उमेद उरतली नाटकां करपाक डेली. कारण आयज आनी 1 आनी 2 शो न्हू ते आमच्या नाटकांच्या. आयज गोंयांत एका नाटकाचे 200 शो जातात वर्साक, एका नाटकाचे 250, एका नाटकाचे 100 शो जातात. जाल्यार ते 100 प्रयोग डेली करता म्हणटा. कारण तांकां बाकीचे विचार आसतात, घरा कडले विचार, भायले फाल्यां कामाक वचपाक जाय तेजे विचार आसतात. सो हो टायम फॅक्टर सुद्दां इम्पॉर्टंट आसा, ज्याच्या कारणां खातीर आयज आमच्या नाटकांक तितलो जो रिस्पेक्ट आसा मेळना जो तियात्राक मेळटा. तियात्राक 7ची 7:15 जाय, 7:30 केन्ना जावची ना. 7 म्हणटा 7 टायमार. आनी हे ऑडियन्सय खबर आसा बाबा आपणाक चुकतलें म्हणून तोय येता टायमार. म्हणजे ओवरऑल विचार करचो जाल्यार नाटकांत जो मोग आर्टिस्टाक मेळोंक जाय तो मातसो उणो आसा. तियात्रांत तो मोग चड आसा. तियात्र देखणार जे आसा, पळोवपी आसा, ऑडियन्स जे आसा तांणी तियात्र आपलो म्हणून मानून घेतला. नाटकाचे ऑडियन्सांनी अजून ते भाशेन मानून घेवं. कारण आमचें नाटक म्हटल्यार आमी म्हणटा उत्सवी रंगभुमीचेर म्हटल्यार एक उत्सव जावपाक जाय म्हणून नाटक करता अशें लोकांच्या अजून मायंडान आसा. ते एकदां भायर सरले न्हू जाल्यार परत नाटक तियात्रा भशेन जातलें. आमी मागुया देवा लागीं. हय सर. नाटकूय तेच भाशेन मुखार सरचें आनी तेकाय एक वेगळो प्रोफेशनलिजम मेळचो. येस. विशाल बाब, तूं चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळी एकाच तुवें दिलो आनी तूं आजीज जालो. उलोवंक तुज्या काळजांतले उल्हास, उलोवंक तुजे अनुभव, सांगूंक तुजे अनुभव आमच्या ऑडियन्साक डायरेक्ट दिल से. त्या पासत चॅनल 8चे सगळे कारभारी तुजे मनाक काळजांतल्यान उपकारी. देव बरें कर तुमकां सगळ्यांक. एक्चुली हांव सर आयिल्लो जेन्ना म्हाका सांगलें तुमी की इंटरव्यू आसा हांव चिंततालो कितें प्रश्न आसतले. सो हांव फॉर्मल कितें उलयतलो अशें. पूण उलयतलो खरेंच आतां म्हाका जाणून येयलें की हांवें इंटरव्यू दिली म्हणून. आतां तुमी म्हाका एंड केलो न्हू तेन्ना जाणून येयलें की हांव इंटरव्यूक बसला म्हणून. पूण उलयता हांव खरेंच सर मनांतलें उलोवन गेलो जे मनांत आसलें म्हाज्या खतखत्तालें. मायट बी तें चुकलां आसत, सगळ्यांनाच पडचें ना तें, पण म्हजें जें मनांत आसलें तें हांवें उक्तेपणान उलयलें. चॅनल 8च्या वतीन तुका एक ल्हानशीच मोगाची भेट, कित्याक आमी उलो मारतात तुमकां कलाकारांक उलोवंक तुमचे लागीं आनी आयकोंक तुमचे विचार, तुमचे अनुभव आनी आमच्या सगळ्या ऑडियन्साक तुमी उलोवचे डायरेक्ट दिल से. ही ल्हानशीच भेट.
थँक्यू व्हेरी मच सर. तुमकां ह्या चॅनल 8 प्रोड्युसर, ह्या प्रोग्रामाचो प्रोड्युसर जो आसा जॉविन बाब तुकाय आनी म्हाज्या पळयतल्यांक म्हाज्या ऑडियन्सांक सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. एक्चुअली सर तुमी आतां म्हटलें हो तुमच्या प्रोग्राम आमी आयल्यात ना सर, हो तुमचो प्रोग्राम, हो आमचो प्रोग्राम. कित्याक तर आमी कलाकार आमची कला सादर करता, प्रेजेंट करता आनी एक दीस वयता, कारण जो मनीस येयला जल्माक ताका एक दीस वचपाक जाय, वयता, पण तें डॉक्युमेंटेशन कांयच नासता. आनी तुमी खरेंच सर बरो उपक्रम सुरू केला आमच्या सारक्या बारीक कलाकारांक हांगासर हाडून आमच्या मनांतले जे विचार आसात ते जो पर्यंत हो संवसार आसा, जो पर्यंत लोक पळयतात, जो पर्यंत यूट्यूब किंवा हे मिडिया आसा, चॅनल्स आसात, स्क्रीन आसा, तो पर्यंत आमी जे कितें उलयलां, आमी जे कितें विचार मांडल्यात ते लोकां पर्यंत पावतले आनी हे कंटिन्यू उरतले. एक वेळ आमी वयतले पण आमचे विचार लोकां पर्यंत पावतले ते ह्या प्रोग्रामांतले, ह्या अशा प्रोग्रामांतल्यान. सो सर तुमचो प्रोग्राम न्हू, हो आमचो प्रोग्राम. सो हांव तुमकां म्हणटा देव बरें करूं सर. आमकां तुमी आपयलें आनी मनांतले जे विचार आसात, जे खतखत्ताले ते तुमी लोकां पर्यंत मांडपाक आमकां एक सुवात मेकळी करून दिली. देव बरें करूं. थँक्यू. मोगाच्यानो वाचलो विशाल बाबली गांवस आयज आमच्या सांगाताक शेअर करूंक, उलोवंक आपल्या काळजांतले विचार, आपले अनुभव. अशेंच नवे नवे आनी मालगोडे आमचे गोंयचे कलाकार येतले आमचे भेटीक चॅनल 8च्या येस कार्यावळीन डायरेक्ट दिल से. तेन्ना विसर नाकात, पळयत रावात, तुमच्या इश्टा मित्रांक, सोयऱ्यादाऱ्यांक सांगात पळोवंक चॅनल 8चो हो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से. Viva Goa, viva Teatris.